नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज व्हिडिओ परिशदेवरवीं अर्थसंकल्पा उपरांतच्या 3 वेबिनारांत वांटो घेतले. फाटल्या दशकांत देशांतलो संशोधन आनी उदरगतीचो खर्च दुपेटीन वाडला. 2013-14 वर्सा 60,000 कोटी परस चड आशिल्लो तो 1.27 लाख कोटी रुपया जाला अशें केंद्रीय मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलां. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर आयज ब्रिटन आनी आयर्लंडाच्या अधिकृत भेटेर आसतले. भारतीय हवामान खात्यान कोंकण आनी गोंयांत ब्रेस्तारा मेरेन तशेंच दर्यादेगेवेल्या कर्नाटकांत शुक्रारा मेरेन उश्ण आनी दमट हवामानाचो अदमास उक्तायला. आयसीसी दादल्यांच्या क्रिकेट वस्तादपण खेळांत आयज दनपारां दुबयत जावपी पयल्या उपांत्य फेरयेंत भारत ऑस्ट्रेलिया आड खेळटलो. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज व्हिडिओ परिशदेवरवीं अर्थसंकल्पा उपरांतच्या 3 वेबिनारांत वांटो घेतले. हे वेबिनार सूक्ष्म लघु आनी मध्यम उद्देगाची वाड, उत्पादन, निर्यात आनी अणु उर्जा मिशनांचें इंजीन, गुंतवणूक आनी वेवसाय करपाक सोंपेपण हाडटले. वेबिनारांत सरकारी अधिकारी, उद्देग फुडारी आनी वेपार तज्ञांक भारताच्या उद्देगीक, वेपार आनी उर्जा रणनितीचेर विचार करपाक एक माची दितले. अर्थसंकल्पांतल्या परिवर्तनकारी उपायांची अंमलबजावणी सुनिश्चित करून धोरणाची अंमलबजावणी, गुंतवणूक सुलभताय आनी तंत्रज्ञान आपणावपाचेर चर्चा करतले. खाजगी क्षेत्रांतले तज्ञ, उद्देग प्रतिनिधी आनी विशय तज्ञ एकठांय यत्न करतले आनी अर्थसंकल्पीय घोशणांची प्रभावी अंमलबजावणी चालीक लायतले. फाटल्या दशकांत देशांतलो संशोधन आनी उदरगतीचो खर्च दुपेटीन वाडला. 2013-14 वर्सा 60,000 कोटी परस चड आशिल्लो तो 1.27 लाख कोटी रुपया जाला अशें केंद्रीय मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलां. दिशा कार्यावळी वरवीं देशाची गिन्यानाची अर्थवेवस्था मुखार सरतली आनी आत्मनिर्भर भारताक बळगें मेळटलें अशें काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या दिशा कार्यावळींत उलयतना डॉ. सिंग हांणी सांगलें. तशेंच तंत्रगिन्यानाच्या नवनिर्माण आनी वेवसायिकीकरणांत देशाक संवसारीक फुडारी म्हूण स्थापना करपा खातीर सरकाराच्या बहुविध रणनितीचेरूय डॉ. सिंग हांणी भर दिलो. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हळ्यार AI, बायोटेक्नॉलॉजी आनी क्वांटम कम्प्युटींग ह्या मळार नवनिर्माण देशाच्या अर्थीक फुडाराक आकार दितले अशें तांणी स्पश्ट केलें. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर आयज ब्रिटन आनी आयर्लंडाच्या अधिकृत भेटेर आसतले. हे भेटी वेळार ते आपल्या समपदस्थ सचीव डेव्हिड लॅमी हांचे कडेन चर्चा करतले आनी हेर मानेस्तांची भेट घेतले. विदेश वेव्हार मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण भारत आनी ब्रिटन हांची एक व्यापक रणनिती भागीदारी आसा आनी संरक्षण, सुरक्षा, वेपार, अर्थवेवस्था, भलायकी, शिक्षण, लोकां मदले संबंद अशा वेगवेगळ्या वाठारांनी द्विपक्षीय संबंद घटमूट जाल्यात. आयर्लंडाच्या 2 दिसांच्या भोंवडेर मंत्री जयशंकर आयरिश समपदस्थ सायमन हॅरिस आनी हेर मानेस्तांक मेळटले. तशेंच भारतीय समाजांतल्या वांगड्यांकय ते मेळटले. भारत आनी आयर्लंड हांच्या मदीं वांटून घेतिल्ल्या लोकशाय मुल्यांचेर, संस्कृतीक संबंदांचेर आनी वाडत वचपी अर्थीक संबंदांचेर आदारिल्ले द्विपक्षीय संबंद आसात. भारतीय हवामान खात्यान आयज अस्तंत हिमालय वाठाराचेर पावस वा बर्फ पडपाचो अदमास उक्तायला. आयज जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगित, बाल्तिस्तान, मुझफ्फराबाद आनी हिमाचल प्रदेशाचेर पावस वा गडगड आनी वीज पडपा सयत बर्फ पडपाची शक्यताय आसा. कोंकण आनी गोंयांत ब्रेस्तार मेरेन तशेंच दर्यादेगेवेल्या कर्नाटकांत शुक्रारा मेरेन उश्ण आनी दमट हवामान आसतलें. वेंचणूक आयोग आयज सावन नवी दिल्लींतल्या भारत आंतरराष्ट्रीय लोकतंत्र तशेंच वेंचणूक वेवस्थापन संस्थान म्हळ्यार इंडिया इंटरनॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ डेमोक्रेसी अँड इलेक्शन मॅनेजमेंट हांगा सगळ्या राज्यांच्या आनी केंद्रीय प्रदेशांच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यां वांगडा 2 दिसांची परिशद घडोवन हाडटलो. ज्ञानेश कुमार हांणी मुखेल वेंचणूक आयुक्त म्हणून पदभार सांबाळ्ळ्या उपरांत अशी ही पयलीच परिशद. 2 दिसांच्या ह्या परिशदेंत राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या वेंचणूक अधिकाऱ्यांक विचारमंथन करपाक आनी एकामेकांच्या अणभवांचे दिवप घेवप करपाक एक माची दितले. परिशदे वेळार IT आर्किटेक्चर, प्रभावी संवाद, सोशल मिडियाचो प्रसार वाडोवप आनी वेंचणूक प्रक्रियेंत वेगवेगळ्या कार्यकर्त्यांची कायदेशीर भुमिका अशा आधुनीक वेंचणूक वेवस्थापनाच्या मुखेल विशयांचेर चर्चा जातली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान
संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आतां मुखावेल्यो खबरो. नमो ॲप ओपन फोरमा वरवीं नागरिकांनी तांचो प्रेरणादायक जिवीत प्रवास सांगपाचो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केला. सोशल मिडिया पोस्टात प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हायती दिली की नमो ॲपाचेर शॅर केल्ल्या प्रेरणादायक प्रवासांतल्यान ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखेक बायलां दिसा निमतान प्रधानमंत्र्यांच्या डिजिटल सोशल मिडिया खात्याचें संचलन करपा खातीर कांय बायलांची निवड जातली. भारत भेटेर आशिल्ली बेल्जियमची राजकन्या एस्ट्रीड आयज नवी दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखे मेरेन ती भारत दौऱ्यार आसा. बेल्जियमाचे संरक्षण मंत्री थियो फ्रँकन हांच्या वांगडा राजकन्या एस्ट्रीड हांणी काल संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांची भेट घेतली. दोनूय देशां मदीं संरक्षण उद्देगीक सहकार्य वाडोवपा विशीं चर्चा जाली. संरक्षण मळार बेल्जियमाच्या गुंतवणुकेक संरक्षण मंत्र्यांनी येवकार दिलो. भारतांत आपली गुंतवणूक वाडोवन आनी भारतीय विक्रेत्यांक तांच्या पुरवण साखळीत आस्पावीत करून बेल्जियम कंपनीक म्हत्वाची भुमिका करूं येता अशें तांणी सुचयलें. महाराष्ट्र विधिमंडळांतल्या 5 जाग्यांचेर जावपी पोटवेंचणुके खातीर वेंचणूक आयोगान वेंचणूक कार्यावळ जाहीर केल्या. राज्य विधानसभेत वांगड्यांची वेंचणूक जाल्ल्यान ह्यो 5 सुवातो रित्यो जाल्यात. वेंचणुके खातीर अधिसुचोवणी ह्या म्हयन्याच्या 10 तारखेक जारी जातली. उमेदवारी दाखल करपाची निमाणी तारीख 17 मार्च आसतली. 27 मार्चाक मतदान जातलें आनी त्याच दिसा मतमेजणी जातली. जिनिव्हांतल्या मानवी हक्क मंडळांत संयुक्त राष्ट्र संघटनेचे मानवी हक्क मुखेली वॉल्कर तुर्क हांणी केल्ली टिप्पणी भारतान न्हयकारली. संयुक्त राष्ट्रांत भारताचे प्रतिनिधी अरिंदम बागची हांणी टिप्पणी निराधार अशें म्हळें. भारत हो संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो लोकशाय देश आसून तातूंत विविधताय आशिल्लो समाज आसा हाचेर बागची हांणी भर दिलो. तुर्क हांणी काश्मीर आनी मणिपूरचो उल्लेख केल्ल्याचेर आनी जम्मू काश्मीराच्या बदलाक काश्मीराचो वापर केल्ल्याचेर टिका केली. जम्मू काश्मीरात चड प्रमाणांत मतदान, पर्यटनाची उदरगत हाचेर बागची हांणी भर दिलो. संयुक्त राष्ट्रांच्या हक्क कार्यालयान लक्ष दिवपाचो उलो मारला. तुर्क हांच्या उलोवपांत युक्रेन आनी गाझा सयत वेगवेगळ्या जागतीक संघर्शांचो आस्पाव आशिल्लो पूण पाकिस्तानाचो उल्लेख नाशिल्लो. कॅनडियन आनी मेक्सिकन उत्पादनांचेर शुल्क थारायल्ल्या प्रमाण चालीक लावपाक राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी पुष्टी दिल्या. मंगळारा कॅनडा आनी मेक्सिकोचेर 25% शुल्क सुरू जातले अशें ट्रंप हांणी काल व्हाईट हावसांत पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. वेपारी वाटाघाटींत मेक्सिको वा कॅनडा खातीर सुवात उरना अशें राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. चीनांतल्यान येवपी वस्तूंचेरूय 10% कर बेगीन सुरू जावपाची शक्यताय आसा. खेळांत आयसीसी दादल्यांच्या क्रिकेट वस्तादपण खेळांत आयज दनपारां दुबयत जावपी पयल्या उपांत्य फेरयेंत भारत ऑस्ट्रेलिये आड खेळटलो. भारतीय वेळा प्रमाण मॅच दनपारां 2:30 वरांचेर सुरू जातली. गट पावंड्यावेल्यो तिनूय मॅची जिखून भारतान अ गटांत पयलो क्रमांक मेळयलो. दुसरे वटेन फाल्यां लाहोरात जावपी सर्तीच्या दुसऱ्या उपांत्य फेरयेंत न्यूझीलंड पंगड गट बी जैतिवंत दक्षिण आफ्रिके आड खेळटलो. उपांत्य फेरयेंत जैतिवंत जावपी पंगड आयतारा निमण्या खेळांत झुजतले. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज व्हिडिओ परिशदे वरवीं अर्थसंकल्पा उपरांतच्या 3 वेबिनारांत वांटो घेतले. फाटल्या दशकांत देशांतलो संशोधन आनी उदरगतीचो खर्च दुपेटीन वाडला. 2013-14 वर्सा 60,000 कोटी परस चड आशिल्लो तो 1.27 लाख कोटी रुपया जाला अशें केंद्रीय मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलां. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आयज ब्रिटन आनी आयर्लंडाच्या अधिकृत भेटेर आसतले. भारतीय हवामान खात्यान कोंकण आनी गोंयांत ब्रेस्तारा मेरेन तशेंच दर्यादेगेवेल्या कर्नाटकांत शुक्रारा मेरेन उश्ण आनी दमट हवामानाचो अदमास उक्तायला. आयसीसी दादल्यांच्या क्रिकेट वस्तादपण खेळांत आयज दनपारां दुबयत जावपी पयल्या उपांत्य फेरयेंत भारत ऑस्ट्रेलिये आड खेळटलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 6:30 नमस्कार.